तेव्हा जेजू रावलो ही उतरां आयचे सुवार्तेचें तीक। तो भीक मागतलो आज मागतलो जाता, न्हय भीक बगर काकुळत। जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळत कर म्हणली ताची बोब सर्गीन चडता म्हणयांगी। मोयजे लागीं देवान इजिप्तांत कश्ट नासल्या लोकांची बोब म्हजेशी पावल्या म्हणले परी त्या कुरड्याची बोब ताची काकुळत करूंक शकच्या ताच्या देवाशी पावता। काकुळतीची भीक मागून आसलेल्या कुरड्याक तोंड दांपोवचें चड आसलें, पूण ते लोकांचे केटींती ताची बोब जेजूच्या कानान पडता आनी तेव्हा जेजू रावता। मागण्याचें एक व्याख्यान जेजून कुरड्याक दिश्ट दिल्ल्या गणितान आमकां लाभता। देखूनच मागणें म्हणजे जेजूक रावोवचें म्हणलें व्याख्यान सुवार्ता आज आमकां दिता। काकुळत दिवंक आयिल्लो जेजू काकुळत कर म्हणून मागतल्याचे बोबेक रावता। दिश्ट मागलेल्या कुरड्याक दिश्ट लाभली, जेजून कुरड्याक आपणाशी आपयलो सयत। दिश्ट दी म्हणून मागलेल्या ताका दिश्ट फावो जाली। सुवार्ता म्हणटा तशें दिश्ट मेळटाच देवाक वर्णीत तो जेजू फाटल्यान गेलो। काकुळत लाभलेलो तो जेजू फाटल्यान गेलो आनी जेजूचो पाटलावी जालो। हांगासर जेजू जेरुसलेमाचे वाटेर आसा। देवाची काकुळत गूण जाल्ल्या कुरड्याक जेरुसलेमाचे वाटेर जेजूचो पाटलाव करूंक करता। एके रितीन जेजूची काकुळत ताका जेजूच्याच कश्ट मरणा जिवनपणाचो वांटेली करता। आपली बोब आयकून रावलेल्या जेजूक आपले दोळे उगडताच ताचो पाटलाव करून वचप त्या कुरड्याची एक जोगती प्रतिक्रियाच जावंक पावता।